I rise to support the demand and oppose the cut motion. Speaker sir, हांव आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक WRD डिपार्टमेंट आमचो सुभाष शिरोडकर सराक हांव मना काळजांतसून देव बरें करूं म्हणटा आनी जे आयज तेणी आपलें काम बरें चालू दवरलेलें आसा आनी जे आयज आमकां पेडण्यांक लागून खूब तेजो सपोर्ट जाता आनी आयज पेडण्यान म्हाका दिसता बैलपार गांवांत जे आयज आमकां बऱ्यान बरो आयज सपोर्ट दिल्लो आसा ज्या बैलपार गांवांत सदांच थंयसर फ्लड येतालो जे आयज बैलपार ते बंदारा आयज थंयसर नीव घालून आयज आमकां दिल्ले आसा तेका लागून आयज ते उदक ते वयर येना आनी बैलपार ते गांव आयज तो बुडाना बैलपार आसापूर हे गांवांत पूर येतालो आनी ते उदक तेच्या गांवांत अशें वयर येताले रस्त्यार बी ते आयज जायना तेका लागून हांव मना काळजांतसून देव बरें करूं म्हणटा तशेंच आयज आमकां रिवर्स ते वॉल रिवराचे एका वॉल बांदपाक लागून आयज आमच्या शापोरा रिवर आमचे धारगली थंयसर ना म्हटल्यार आमकां 700 मिटर्स तशेंच आमकां कल्ना रिवर महाराष्ट्र ते बी आयज आमकां 300 मिटर कल्ना रिवर आसापूर रिवर अरावंड 150 आनी तशेंच तेरेकोल रिवर हे महाराष्ट्र हे 300 मिटर हे आयज सँक्शन केल्ले आसा आनी हे जाता तितले फास्ट मातशें काम स्टार्ट करचें आनी खूब बरें दिसता कारण ह्या गांवांक जे पळय आयज आमच्या पेडण्यान जे रिवर आसा त्या रिवरा सायडीक जे आमचे शेतां आसा तशीं भाटां आसा आमच्या एक खुबशे हे हितून नदयेन वयता व्हांवन वयता जे आयज आमचे कितलेशेच लोकांची शेतां गेल्लीं आसा माड गेल्ले आसा तशेंच ताचे लोक केळमे लायतात ते हितून बुडोन वयता तेका लागून गोवोरमेंटान एक कितें तरी हेजेर एक हें घेवपाचो निर्णय आनी खंय तरी हांगा ना जाल्यार सेंट्रलाचे तरी पयशे हे करून ते सगळे एका रिवराक एक प्रोटेक्शन वॉल घालपाची खूब गरज आहा कित्याक ही आयज प्रोटेक्शन वॉल घालिना जाल्यार इन फ्युचर थोड्या वर्सांनी म्हाका दिसता टचिंग टू द रिवर ती घरां आसा ती घरां म्हाका दिसता बुडान वयतली तेका लागून हेजेर लक्ष दिवपाची खूब गरज आहा ह्या मिनिस्टरान कित्याक हांव सांगूंक सोदता इन फ्युचर आतां लोकांक कांय त्रास जावचे ना आतां लोकांचे माड वयतात बाकीचे हे वयतात घरां मातशें डिस्टन्स आहा थोड्या वर्सांनी फुडें फुडें वचून रिवराचे हे वाडटले आनी ही घरांक त्रास जातले तेका लागून आतांच हेजे प्रिकॉशन घेवपाची खूब गरज आहा आनी जाता तितले फास्ट म्हाका दिसता हे मिनिस्टर घेतलो. 16, I would like to move the motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. Those in favor of the motion may say aye, and those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The motion for extending the duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. Sir. तशेंच आमच्या पेडण्यान जेन्ना म्हाका दिसता ते लिंक रोड जेन्ना बांदताले तेन्ना म्हाका दिसता ते सगळे तेंच्यांनी जेन्ना तेंचे ते पिलर्स हे बांदता तेन्ना ते सगळे कडेन आमच्या गांवांनी हे गेल्ले ते सायडीन रोड वयतालो त्या टायमार तेंच्यानी आमचे स्प्रिंग्स आसल्यो पळय ते स्प्रिंगाचेर आमचे लोक ते हेजेर उदक ते यूज करताले लोक ते उदक पिवपाक पासून यूज करताले आयज ते सगळे हे आसले स्प्रिंग्स आसले नॅचरल ते आयज सगळे हे जाल्ले आसा तेंच्यांनी हांवें खूब फावटी हे ऑलरेडी सांगलेले आसा आनी ऑलरेडी तेंच्यांनी येवन पळयल्ले आसा कित्याक तेतून माती घालून ते झरे आसा ते सद्या झरे बंद जाल्ले आसा तेका लागून एज फास्ट हेजे मातशें हे करून दिवचे कित्याक लोक ते यूज करतात तेका लागून हे म्हाका दिसता मिनिस्टर जाता तितले फास्ट हे घेतले तशेंच आमच्या म्हाका दिसता 3 कडेन ऑलरेडी ह्यो फायली घातलेल्यो आसा कोरगांव ओझरे आनी सकराळ हे तिनूय कडेन ह्यो फायली गणेश विसर्जन हे प्लॅटफॉर्म करपाक लागून ऑलरेडी हे केल्ले आसा एज फास्ट मिनिस्टरान हेजेर मातशें लक्ष दिवन एज फास्ट हे गणेश विसर्जन आमकां करून दिवचे तशेंच हांव सांगूंक सोदता कितें जे आमचे एअरपोर्ट आसा जे एअरपोर्टाचेर आमच्या तेका आउटलेट जेन्ना पावस येता पळय तेन्ना ते उदक सोडटात तेका म्हाका दिसता 5 काय कितें आउटलेट आसा ते ऑलरेडी मिनिस्टराक सगळे ही खबर आसा कित्याक ऑलरेडी आमकां एक हांगासर बांदून दिल्लो आसा आमच्या
ताका लागून म्हाका दिसता 3 कडेन हे प्रॉब्लम जातात आमच्या वारखंड उगी आनी कासरवांड्या ताका लागून म्हाका दिसता हे एज फास्ट हे जे फ्लड इन फ्युचर आमच्या लोकांच्या घरांनी हे उदक वयचें न्हू ताका लागून प्रोटेक्शन वॉल जे पळय आमच्या मोपा एअरपोर्ट वयर ते सकयल ते हाडून उदक ते रिवरान सोडचे हे मातशें लक्षांत घेवचें कित्याक हे खूब गरजेचें आसा इन फ्युचर हे लोकांक खूब त्रास जावंक शकता कित्याक वयरसून जेन्ना ते उदक सोडटात तेन्ना ते उदक ते एक स्पिडीन सोडटात तेन्ना ते गांवांत आख्ख्या गांवांत उदक येता ताका लागून हे फास्ट हे करून दिवचे स्पिकर सर म्हाका दिसता जे आयज हांवें मांडलेले आसा अजून खूब उलोवपाचें आसलें पूण टायम ना ताका लागून हे म्हाजे एज फास्ट ही कामां करून दिवचे आनी आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर खूब बरें काम करता आनी म्हाका दिसता ही आयज कामां सांगल्या ती एज फास्ट करून दितलो थँक्यू स्पिकर सर Vijay Sardesai.